आणि आता खबरो विस्तारान इतिहास आदीच्या पणसाई मोळा स्थळा लागसार कुशावती न्हंयच्या गरजेच्यो परवानगी नासतना पर्यटकांक कायकिंग करपाची अशी माहिती मेळ्ळ्या आणि ताका लागून सुरक्षीत दाय थळाचे सुरक्षेचो हुस्को निर्माण जाला। पणसाई मोळ ही संरक्षीत पुरातत्वीय स्मारक असून ह्या वाठारात कायकिंग वा उदकांतल्या खेळा खातीर NOC जारी करूंक ना अशें अधिकाऱ्यांनी स्पश्ट केलां। कोकणाच्या भूगोल चित्रा सयत ही सुवात युनेस्कोच्या तात्पुरत्या संवसारीक दायज वळेरींत आशिल्ल्यान दायजाची राखण करपा खातीर अशे तरेचे उपक्रम बेगोबेग बंद करपाचो उलो मारला। दक्षिण गोंयांतल्या सांगे तालुक्यांत येवपी पणसाई मळ ह्या जागतीक वारसा स्थळान समाविष्ट जावपाच्या वाटेर आसपी जाग्याचेर जे कायाकिंगचो प्रकल्प सुरू जाल्लो आसा तो खरो म्हळ्यार पुरातत्वीय कायद्यांचो भंग करपी आसा। जेन्ना गोवा सरकारान हो पुराय वाठार जो आसा तो पुरातत्वीय संरक्षीत वारसा स्थळा खातीर राखून दवरलेलो आसा, त्या वाठारान हांगासर येवपी जे अभ्यासक आसा, संशोधक आसा, त्यांच्या खातीर हो वाठार जो आसा तो खरो म्हळ्यार संशोधन आनी अभ्यासा खातीर आरक्षीत आसा। आनी अशा ह्या वाठारान कायाकिंग सारको मनोरंजन आनी पर्यटकांक आकर्षित करपाचो जो प्रकल्प राबोवपाचो यत्न हांगासर बेकायदेशीर चल्ला तो खरो म्हळ्यार प्रतिबंधीत करपाक जाय। कारण ह्या वाठारान जेन्ना हे जागतीक इतिहासाच्या दृष्टिकोनांतल्यान म्हत्वपूर्ण आसपी दायज आसा त्या दायजाचे राखण करप चडांत चड गरज आसा आनी त्या दृष्टिकोनांतल्यान हो पुराय वाठार जो आसा तो विकसीत करपाची गरज आसा। आनी आमी जेन्ना विकसीत करपाक जाय अशें म्हणटात तेन्ना त्या वाठारान पुरातत्वीय दृष्टिकोनांतल्यानूच त्याचो विकास करप गरजेचो आसा। आयज जर आमी कायाकिंगाच्या नदरेंतल्यान हांगा पर्यटक मोठ्या संख्येन येता म्हणून ह्या प्रकल्पाक जर चालना दिली जाल्यार ह्या एकंदर वारसा स्थळाची इबाड जावपाक वेळ लागचो ना। हाच्या पयलीं हांगासर आसपी लोह खनिजाची जी मिनाखण आसा आनी त्याच्या उपरांत हांगासर चिऱ्यांच्यो खणी जाल्ल्यो, तर ह्या दोन्ही खण प्रकल्पाक लागून ह्या पुराय वाठाराची प्रचंड नुकसान जाल्लेलें आसा। आनी आता हांगासर कायाकिंगचो जो प्रकल्प सुरू जाल्लो आसा तेतूंतल्यान ह्या थळाच्या पावित्र्याचेर जायते आडमेळे येयल्ले आसा आनी तेका लागून सरकारान हो कायाकिंगचो प्रकल्प जो आसा तो बंद करून त्याच्या येवजी ह्या थळाव्या लोकांक जर व्यवस्थितपणान मार्गदर्शन करून तांकां पुरातत्वीय गायड म्हणून जर विकसीत केले, तांकां प्रशिक्षीत केले जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या वाठारांत तांकां उपजिविकेचे एक प्रबळ साधन प्राप्त जातलें। त्या दृष्टिकोनांतल्यान हो वाठार जो आसा तो आकर्षीत करप आयज चडांत चड गरजेचें आसा।